नमस्कार येवकार दनपारच्या खबरान साहिल नारुलकाराचो येवकार. खबरो विस्तारान. कोडार खांडेपार थळाव्यांचो आयआयटीक विरोध. थळाव्यांनी सोमारा गांवांत येवपी आयआयटीक खर विरोध दाखयला. तेंच्यांनी काल बसकाय घेतली. कोमुनिदादीच्या जागेत आयआयटी हाडपाचो सरकाराचो प्रस्ताव. 14.5 लाख स्क्वेअर मीटर जमनी संपादीत करपाचो सरकाराची हालचाली. वाठारांत बागायती आसात, प्रकल्प रद्द करचो नाजाल्यार आंदोलन, थळाव्यांची शिडकावणी. पहिली गोष्ट म्हणजे आमकां जशें नोटिफिकेशन येयलां हितून गॅजेटीचेर की 14 लाख आनी वयर कितें तरी जे स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी ती म्हणल्यार तेणी 4 शब्द वापरल्या, एक अनकल्टिवेटेड, अनयूज, रॉकी आनी बॅरन. अशी जमीन 14 लाख नाच, थंय थंय आसा चडान चड 2 लाख स्क्वेअर मिटर, म्हणजे थंय आयआयटी येवपाक शकना. जर येयलीच समजा फोर्सान जाल्यार ते बाकीची जमीन जी आसा ते घेयत रावतले, कारण आयआयटीक मिनिमम जमीन जाय ती 12 लाख स्क्वेअर मिटर मिनिमम, तेज्या वयर मागीर ते जाय तितली घेवंक शकता. आनी मॅक्झिमम हांवें पळयलां की आयआयटी खरगपुरा कडेन 84 लॅक्स आसा, म्हणजे तांकां एकदां घुसपाक जर दिलें हळू हळू ते सगळे वाडीत रावतले आनी ते घेयत रावतले. दुसरें आसा तें मुद्दो असो आसा की थंय कल्टिवेशन आसा. आमचे बरेचशे सादारण एक 46 लोक आसा पळय, तांकां 95 ऑर्डर दिल्ली मामलेदारान, ते टेनंट आसा म्हणून. मागीर ते ऑफकोर्स फुडें फुडें कोर्स गेले ते अप्पर कोर्ट, मागीर ते सोडून दिली, पूण थंय अजुनूय कल्टिवेशन चालू आसा. आनी त्या शिवाय 38 लोक आसा जे आसा ते ऑलरेडी टेनंट म्हणून डिक्लेअर जाले. म्हणजे थोडक्यान सांगपाचें म्हणजे आयआयटी जर हांगा येत एक ल्हानशा गांवांत जाल्यार हो गांव उद्ध्वस्त जातलो आनी ते हे जर वाचोवपाचें आसत जाल्यार सगळ्यांनी ताका हातभार लावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ह्या खातीर आमी आज फुडें सरल्या आनी आमकां लोकांचो बरो प्रतिसाद आसा. 1-2 फॅमिली सोडल्यार बाकी सगळे लोक आज हांगासर आमच्या हेका येयले, सपोर्टाक येयले. प्रपोजल आसा, हो प्रपोजल आसा की कोमुनिदाद आमकां दिसला की तेणी निवडला की इतली जमीन अवेलेबल आसा म्हणून सांगल्या. कोणाचें ऑब्जेक्शन जर नासत जाल्यार प्रपोजल कोणी दिला काय म्हणटा? प्रपोजल दिला म्हणजे आतां आमी आमकां म्हायती प्रमाण तेणी दिला की इतली जमीन आमकां अवेलेबल आसा म्हणून. ह्या गजाली तुमी प्रपोजल येयला सुद्दां जाल्यार तो कोमुनिदादी कडेन आसतलो न्ही. It is given by some director of technical education to concerned department of Comunidade. पूण शेअर होल्डरांक शेअर होल्डरांक आतां तेंच्यांनी फुडें आतां सरता आमी. जेन्ना जेन्ना अवेरनेस येयलें, जेन्ना न्यूज जावपाक लागले तेन्ना आतां लोक जी जागृताय येयल्या. वेगवेगळ्या खात्याच्या उंचेल्या पदाच्यो बदल्यो. महादेव आरोंदेकर नवो पंचायत संचालक, सिद्धी हळर्णकराची नागरी उड्डाण खात्याच्या संचालक पदाचेर बदली जाल्या. राजेश आजगांवकराक कामगार आयुक्त म्हूण जबाबदारी दिल्या. मजगती 6 मामलेदारांच्यो बदल्यो. कौशीक देसाय फोण्या, दत्तप्रसाद तोरस्कार तिसवाडी जाल्यार शैलेश देसाय दिवचलेचो मामलेदार, भिको गांवस तिसवाडीचो उपजिल्लोधिकारी. 100% एमएलडींतले सरकाराक 60% एमएलडी उदकाचेर येणावळ येता. 40% उदकाची सर्रास चोरी चल्ल्या. पायपलायन जुनी जाल्या, लिकेज, मिटर फॉल्टी, बांदकाम कुळागरांनी चोरी, कांय लोकांनी मिटर बायपास केल्यात. हें सगळें फिक्स करपा खातीर अभ्यास चल्ला म्हूण मंत्री सुभाष फळदेसाय हेडोनांत उलयलो. एक एनालिसीस आसा, 40% ऑफ आमचें उदक आसा तें नॉन रेवेन्यू आसा. हें कशें टॅप करप, हें कशें फिक्स करप? नॉन रेवेन्यू तुमी कशें डिफायन करतात? चोरी काय लिकेज? दोन्ही आसा तातूंत भितर. एक म्हणजेच आमच्या जमनीन भितर पायपां, ओल्ड पायपलायन जाले कारणान त्यो लिकेजीस जात्या, त्यो जमनीन वता, ते कोणाक फायदो जायना. सेकेंड कितें आसा, उदक वापरता लोक पूण ते मिटरांतल्यान फॉल्टी आशिल्ले कारणान ताचे रेवेन्यू मेळना. थर्ड, आमकां वाटे वाटेक एक तर मिटरा भायल्यान बायपास करून घरान भितर घेतल्या. दुसरी गजाल जावपाक शकता फॉर इंडस्ट्रियल पर्पज, फॉर भाटां लावपा खातीर आनी कितें कन्स्ट्रक्शना खातीर भायल्यान अनऑथरायज टॅपींग करून हाडलें. इल्लिगल पायपाक मेन लायनीकच बुराक मारलो, ताका आपल्याली पायपलायन बसयली, ती कोणाक कळना. ह्या सगळ्या प्रकारान भितर सादारण ते 40% उदकाची आमी खूब जाले, खूब जाले. 1000 जर आमी प्रोड्यूस करता ट्रिटेड वॉटर जाल्यार 600 एमएलडीचे 1000 एमएलडींतल्यान 600 एमएलडीच आमकां रेवेन्यू मेळटा. आमकां फिक्स करपाक जाय ती ही जर एखादे वेळ कोण This is very interesting Subhash Babu, I go to the details. तुमी म्हणटात की आदी सामके बेजीक मॅथ्स हे सारखे. तुमी म्हणटात की तुमी जर दिसाक 1000एमएलडी सप्लाय केले तुमकां at the end of the month 600 एमएलडीचेच रेव्हेन्यू येता. बरोबर. हाजर 400 MLD उदक दर दिसा खंय वता हें तुमकां खबर ना. If we fix this we will get 15% revenue. That does not mean आमी तांचे तांकां उदक मेळटालें तांचें हें ना. आतां जेन्ना 40% उदक मेळना म्हणटा आमी, रेव्हेन्यू लॉस जाता, 40% लोकांक उदक मेळना, वेस्ट जाता, तशें ना तें. करेक्ट. ना जाल्यार लोक सगळेच उठ्ठा तशें न्ही. 40% लोकांक आज जे 2 वरां मेळटा ते घडये 3 वरां मेळपाक शकता आशिल्ले, ही जर लिकेज नाशिल्ली जाल्यार. सुभाष बाब, 2 गजाली आहात. डॉमेस्टीक आज तुमी विशय सांगलो तो वेगळो विशय. दुसरो जो विशय आसा ताजो 2 भाग आसात. एक चोरी आनी दुसरी फॉल्टी पायपलायन्सा लागून लिकेज. चोरीक बंद करप शक्य आहा, कारण चोरी एक अनुभव म्हाका दिसता सगळ्यांचो आसा आनी तुमचोय आसतलो की तुमच्याच डिपार्टमेंटांतले कांय लोक जो मेरेन फितूर आसना तो मेरेन चोरी सर्रास चलपाक शकना न्ही. बरोबर. ते कशी कंट्रोल करतले? ना, आतां हांव एक डिवायस कितें तरी आमकां मॅकॅनिजम डेवलप करपाक जाय. आमी 2-3 फावटी मिटिंग्स घेतल्या आमच्या इंजिनियरांतली. बरें, there is no mechanism or a device to identify where the main pipeline is been tapped. कांयच ना मॅकॅनिजम सध्या. मॅकॅनिजम सद्याक कांयच ना. We are trying to, हांव आतां ताजेर खंय तरी अभ्यास करतलो. खुबश्या जाणांनी म्हाका सांगलां की it could be controlled. ह्या फुडें फ्लायओव्हराचें काम सुरू करचे आदीं सर्व्हिस रोड सारके करचे पडटले, मागीरूच काम सुरू करचें. PWD मंत्री दिगंबर कामताशी अधिकाऱ्यांक निर्देश दिल्या. ताणें दाबोळे वास्को सरप्रायज विजीट मारली. वालेस जंक्शनाचेर बॅरिकेड आनी 10 दिसां भितर सायन बोर्ड घालचें म्हूण ऑर्द. बायणा PWD कचेरेंतूय पावलो. ह्या फुडें फ्लायओव्हराचें काम सुरू करचे पयलीं सर्व्हिस रोड सारके करचे पडटले, मागीरूच काम करूंक दितले. PWD मंत्री दिगंबराचें उलोवप. दाबोळे वालेस जंक्शनाचेर बॅरिकेड आनी 10 दिसां भितर सायन बोर्ड घालपाचे निर्देश. We have decided that both the service roads, as the work is going on, shall be hot mixed by 30th September. Am I right? They have promised me that by 30th September the both the roads will be hot mixed, unless there is continuously heavy rain and we are not able to start the plant. They are expecting to start the plant by 20th or 24th, something like that. It will take them 2 days, maybe 2 days for doing the hot mix. Second decided is I have given direction to the PWD chief engineer also. I have told him that in Goa, wherever there is such bridge work starts, before starting the bridge work, service roads have to be perfect. I don't want any complaint from the commuters who use those roads. ते मागीर सगळे आमकांच मारतात, मोविना पडटल्यो, म्हाका पडटल्यो, गव्हर्मेंटाक पडटल्यो. 10 दिसां भितर सायनेजूय घालपाक लायल्या तुमी. 10 दिसां भितर सायनेजूय घालपाक लायल्या. 10 दिसां भितर सायनेजीस घालपाक. My only additional thing is the barricades that are there at the side, make them little more foolproof so that people don't go inside. We know we had 2 very unfortunate deaths of very young people. PWD खात्याचो ताबो घेतल्या उपरांत मंत्री दिगंबराची सरप्रायज विजीट. बायणा PWD कचेरेंतूय भेट दिली. तो पावतान म्हणजे एक पयलीं वचून स्टायल आसा. हांव जर खंयच्याय एरियेंत फंक्शनाक वता तर त्या थंय कितें जर म्हज्या डिपार्टमेंटाशी संबंदीत आसत जाल्यार I meet them, I call the MLA, discuss तांचें कितें. सो I get म्हाका टायम आसा म्हणटकीर मेळटा. दाजीक फोन मारलो, तूं खंय आसा, तो रोखडोच आयलो. जे अंडरग्रावंड केबलिंगा खातीर खणून दवरिल्ले आसा ते रोड बेगीन जावचे. पॉटहोल्स हांगा चड ना, पूण जे आसा बसून ते बसून जाता तितले बेगीन. सो तांचें हें आशिल्लें की आतां सद्या तरी हॉटमिक्साचो प्लांट बंद आसा आनी पावस इतले मोठ्या प्रमाणात आशिल्ल्या कारणान तरी पूण आमी जेट पॅचिंग करून सगळे हॉट हें केलें. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक. उपराष्ट्रपती पदा खातीर मंगळारा वेंचणूक सुरू जाली. CP Radhakrishnan NDAचो जाल्यार ताचे आड विरोधकांचो B Sudarshan Reddy. Sudarshan Reddy हो गोंयचो पयलो लोकायुक्त. जगदीप धनखरान राजीनामो दिल्या उपरांत राष्ट्रपती पदाची सुवात रिती आशिल्ली खासदार मतदानाक. म्हापशा नगरपालिकेन फक्त हिंदूंक टार्गेट करून घाटेश्वर नगर वाठारांतली दुकानां सील केल्यात. जागो जावो हिंदू संघटनेची नगरपालिके भायर निदर्शनां. ट्रेड लायसनां घेवंकय पयशे भरचे पडटा. नगरपालिका म्हणटा एक्शन कायदेशीरूच. म्हापशा नगरपालिकेन फकत हिंदूंक टार्गेट करून घाटेश्वर नगरांतली फकत हिंदूंची दुकानां सील केल्यात. जाग जाओ हिंदू संघटनेची नगरपालिके भायर निदर्शनां. मागता की सगळीं ती शॉपां जर कायद्यान जर ते मुर्चेवाडी जर कायद्यान करता तर तेंच्यांनी कायदो हो सगळ्यांकूच हें करूंक जातलो की थोडी शॉपां सील, थोडी शॉपां खंय तरी चालू केला. हो कायदो हो खंय तरी मुन्सिपालिटी खरेंच म्हाका जर दिसता ही मुन्सिपालिटी आपालिपाचोच खेळ खेळटा. म्हाजी शॉपां जे आमची शॉपां सील केल्या ती एका म्हयन्यान प्रोसेस तेंच्यांनी हे केली आनी हेंची आतां 5 म्हयने जाले आमची शॉपां सील जावन तेंचो हो प्रोसेस चालू आहा खंय, तेंच्यो केसी चालू आहा खंय. म्हणजे केन्ना कायदो कोणाक हो आमकां हिंदूकूच टार्गेट केला कसो दिसता, टार्गेटूच केला कसो दिसता की हांव शिवाजी महाराजाची खंय तरी थंय सेवा करता या खंय तरी कपळाक लायता आनी अशी शाल घालून गायन भोंवता म्हणून खंय तरी म्हाका तो तेंच्यांनी टार्गेट केला आसतलो. स्वता हांगा ट्रेड लायसनाक हांव 25 वर्सां धंदो करता पण ट्रेड लायसनाक हांवें 15 फावटी हांवें ट्रेड लायसनाक हांवें एप्लाय केल्ल्या. पूण हेच जर मुन्सिपालिटी जर आपालिपाचो जो खेळ खेळटा जाल्यार आमी कोणाक न्याय मागपाचो कोण जाणा ते कशें आसता, कोणाच्या बॉल्सान कोण तेंच्या बॉल्सान पयशे घालता तांकां trade licence. So he told them, if you want, I can expedite in that and come to the conclusion what it is. Any the time frame? Time frame, he has not given the time frame because I don't know why he has not given the time frame. So I think so within this 5 months he might expedite it. मजगती नगरपालिका म्हणटा कायदेशीरूच कारवाई करता. जे स्ट्रक्चर जे आहा हितूर ते धंदो करतात ते प्रिमा फासी आमकां कळ्ळें की बाबा बेकायदेशीर अनऑथरायज स्ट्रक्चर कुमदार लँडान आसा आनी धंदो बी करता ताका कांय ट्रेड लायसन ना. म्हणटकूच बेकायदेशीर स्ट्रक्चरान धंदो चालू करून दिवचो खंयच ना, तो धंदो बंद जावचो म्हणून ते सिलींग केल्लें आहा. आतां हालीं आमी लेटली जी उरलेली जी आसली पळय 6 केसी त्यो हालीं केल्ल्यो आहा फायनलान ताकाय नोटीस दिल्ली आहा आनी जो नोटीस टायम जो आसता पळय तो एकदां पिरियड काबार जालो की तातूंत आमचें सिलींग जाता. प्रुडंटा खातीर सौरव शिरोडकार. पेडणे वाठारांत देवळां फोडपी चोराक धरला तो विष्णू संतोष रॉय मोपा पुलिसांनी धरलो. रातयां पुलीस गस्तीक गेल्ले कडेन एका देवळाच्या वाठारांत खंय तो दुबावीत सापडलो. ताचे कडेन देवळां फोडपाची सामग्री मेळ्ळ्या. कांय दिसां फाटीं ताणें हळर्णाचे वेताळाचें देवूळ फोडिल्लें. आनी हो टेम्पल आमचो एका टेम्पल थेफ्ट म्हणून आलोर्ना एक टेम्पल आसा तितून एक चोरी जाली आनी हे ट्रेंड आमकां खूब जाला, रातचेच चोरी जावपाक लागले. सो आनी अशेंच आमचे मांद्रे एरियान एक चोरी जाल्ली, तितून तो एक रेड कलर प्लेजर स्कुटर म्हणून तितून भोंवताली आनी तो भुरगो मनीस आसा तो पावसाचे दीस म्हणून रेनकोट घालप, रेनकोट एक ब्लू घालून तो रेनकोट तो अशें सगळे कडेन चोरी करप आनी हुडी टी शर्ट घालप, तें तोंड कांयच दिसनाशिल्लें, कसोच दिसना. CCTV सगळे कडेन आशिल्लें बट आमी वर्कआवट करून तेजे 3 केसीस आमचे आमचे डिविजनाचे आमी वर्कआवट केले केसीस. आनी हितून राती आमचें पेट्रोलिंग करता आसतना आमचो PI sub division night round patrolling करता आसतना ताका एक सस्पेक्टेड पर्सन मेळ्ळो आनी तो आशिल्लो मोटरसायकल ब्लॅक कलर मोटरसायकल भोंवतालो आनी एक अरावंड 3 रातचो तो सस्पिशियस टेम्पला कडेन भोंवतालो आनी टेम्पल थंय एकूच टेम्पल आसा आनी ताजे फुडें रोड वचना. तो पुलिसांक खूब मातसो हो जालो, भियालो आनी राव म्हणून ताका थांबलो, तो थांबलो आनी मागीर ताका चॅक केलो, तितून आमकां एक बॅग मेळ्ळें. बॅगान तेजें सगळें चोरी करप तेजें सामान तेजें इम्प्लिमेंट आशिल्लें आनी आनी बाकीचे रिलेटेड आयटम म्हणजे कितें फोडपाक जाय आपले टेम्पल लॉक हे सगळें फोडपाचें आमकां सामान तेजे कडेन मेळ्ळें आनी थोडे पयशेय मेळ्ळे चिल्लर जे फंड पेटीच्यान काडटात ते मेळ्ळे आनी ताका आमी हाडून फुडें ताका आमी फुडें डिटेल ताका आमी इंट्रोगेशन केलें आनी तो आमकां कळ्ळें की हो भुरगो आसा तो नांव ताजो बिश्नोई संतोष रॉय म्हणून 38 इयर्साचो तो आनी हो नेटीव वेस्ट बेंगॉलाचो आनी रावतालो आमचे दोडामार्ग. तळावले घराक उजो, 2 सिलिंडरांक स्फोट जाला. घरांत 4 सिलिंडर आशिल्ले. फायर ब्रिगेडीन ताकतिकेन दोंग भायर काडले. कोणाक कांयच जावंक ना. घर सवेल अजून काबार. लाखांनी रुपयाचें लुकसाण जाला. पूण उजो कित्याक लागून लागलो खबर ना सर म्हाका. तुमगें कितलें चालू आसलें गॅसीर बीन कितें? हांव गेल्लें पूण तेन्ना कांय नासलें. भुरग्याची सायकल ते पाक दवरता भितर न्हू, ते पळोवपाक म्हणून गेलें. सायकल दवरला दाब ऑलमोस्ट 45 मिनट्स लागल्यो तितलेच ना. आतां कितें लासलें कितें तुमगेलें? सो तितून आतां कबडां आसलेली, वॉशिंग मशीन आसलेलें, सिलिंडर आसलेले. सिलिंडर फुटला म्हणटा? कितले सिलिंडर फुटला? ऑलमोस्ट 2 सिलिंडर फुटला, हांव तिसरो पळय. पूण तुमकां कोणाक कांय जालें ना? ना, आमी सगळीं आमी तिगांनी आसलेलीं घरान. भुरग्यां कांय जालें ना? भुरग्यांक तेंच्यांनी आपोवन तेंच्यांनी आपयलें. आमी पावले. सो 1921 हांवें कॉल येयल्लें that there is a fire in the house, उजो लागला म्हणून. आनी तेणें म्हाका सांगलें ब्लास्टूय जाल्या म्हणून. सो हिंगा ते 2 सिलिंडर ब्लास्ट जाले. ओके, तो प्रकाश परवर म्हणून तो ओनर आहा तेजो, 358/F हावज नंबर तेजो. सो हे घरांत ल्हान नवळे आहा तेका, नवळ्यांचे आनीक वॉल हेजे माती आनी माती आहा मरे तेका, चिऱ्याचें आहा. ओके, आनी एडजसंट टू तेंचो दुसरें आहा टर्रस आहा तेका टच जावन आहा. सो तेंचे तेणी खूंय भायर ऊस घातलेलो, भायल्यान ऊस घातलेलो घराच्या भायल्यान एडजसंट सायड, सो तेका उदक दाखोवपाक ती आहली मुसता, तेजेन कांय करूंक जावंक ना. सो इमिजिएटली तेणी ते कॉल घेतलें, ती आबूज जाली तांकां घेवन. सो तेंचे कॉल ते फॉल्स जाले इमिजिएटली. हें क्लियर ना म्हाका फोन मारून म्हणल्यार ते पावले on the spot. Okay, and थिंगा 2 सिलिंडर ब्लास्ट जाल्ले आहा, 2 आमी काडले, एक एमटी आहा आनी एक तो फील. सो आनी हितून कोण आसना, कॅज्युलिटी कोणाक कांय जालें ना. फॅमिली रावताली न्हू, फॅमिली आसता पूण ती सद्या आतां आसो न्हय, एट प्रेझेंट कोण आसना आनी आमकां सारकें इन्फॉर्मेशन ना. सद्या आमी स्पॉटा थिंगा आसलोले. ना तें जालें, पूण आतां लॉस जाला घरा न्हू. हय, टोटल लॉस जाला. द्वारका रोरो फेरी मांडवीत मदीं बंद पडली. तांत्रिक बिगाट म्हूण कळटा. फेरयेन पॅसेंजर आशिल्ले. गंगोत्री फेरयेन सद्या तिका टो करून चोडणा धक्यार दवरल्या. सारकी करपाचें काम चल्लां. सद्या पोन्न्या फेरीबोटीन रुटर घालून वेवस्था केल्या. सद्या आसा चोडण्या फेरी धक्क्याचेर आनी हांगासर आयज परतून एकदां रोरो फेरी आहा ती बंद पडलेली आसा. भितर पॅसेंजर आशिल्ले आनी मदोमदोत ही रोरो फेरी बंद पडली आनी तिका सद्या दुसरी रोरो फेरी आयली आनी टो करून सद्या चोडणा सायडीन घेवन गेलेली आसा. सो हो म्हाका दिसता परतून 2-3 इन्सिडंट अशेंच जालेले, रोरो फेरी बंद पडटा म्हणून परतून एकदां हांगासर रोरो फेरी बंद पडल्या कारणान जे प्रवासी आसले तांकां सद्या प्रॉब्लम जाल्लो आसा. जेन्ना ती ट्रॅवल जाता ती कशी ट्रॅवल जाता, रोरोक भितर एक थ्रस्टर आसता, कळ्ळें न्ही, ताका प्रोपेलर म्हणटात. म्हणजे फॅन जसो आमचो खंयचोय पंप बी चलना, हे सबमर्जिबल पंप जेन्ना भितर घालतात आमी ताज्या सायडीन वजें घालतात की कितेंय तरी चिकोल घाण येवन तातूंत भितर दसपा जायना म्हणून. त्याच प्रमाणे ह्या हाकाय बी एक व्हडलो फॅन आसता आनी रोरो फेरी व्हडली जाल्ले कारणान सरावंडींग त्या सादारण 25 किलोमिटरां पोंच्यान जर कितें व्हांवून वता, नेट व्हांवून वता किंवा लांकडाचे तुकडे व्हांवून वतात किंवा कसली गार्बेज व्हांवून वता, ती त्या फॅनाक वचून घुसपता. This is a normal process. आमी जेन्ना ग्रास कटर बी घेवन वता पळय न्ही अशें गळ्या घालून, तेन्ना एखादी वेळ वाल लागली जर जाय जाल्यार तें बंद पडटा. It is anticipated आनी हें जाय परतूय जावपाक शकता, अशें कांय ना की जावचें ना म्हणून. पिरियडिकली केन्नाय तरी अशें कितें सांपडलें जर जाय जाल्यार तो थ्रस्टर आसा पळय न्ही तो ताका ओडून घेता आनी ते घुसपाता. सरकारान स्मार्ट सिटींत ईव्ही बसी घाल्या. कांय आदल्यो प्रायव्हेट बसी आजून चलतात. 15 वर्सां जाल्या बसींचेर एक्शन जातली. कोणाकूय धरल्या उपरांत मातशें सोड नाका म्हूण सांगप चूक. ख्यास्त जाल्या शिवाय येना. सगळेंच सरकाराचेर सोडूंक चलचें ना. 14व्या रस्तो सुरक्षा सप्तकाच्या कार्यावळींत मंत्री माविन उलयलो. Even in the capital city of Beijing, I still have a problem. Immediately they come agitating, wherein we have put our smart buses, because it is classified as a smart city. We have put EV buses which people are totally patronizing. Yet you find these old vehicles which are more than even 15 years still flying. I have asked my officials to immediately act, and this thing also should be something of the past. Another thing which I want to point out here, Goa is a very small place. Everybody knows everybody. Even the officers will bear with me, whether in RTO or in the police. Immediately they get a phone and then they say, "Ila ulay, ulayta master sold teka." Master sold teka is resulting in not respecting the law. In fact, such cases should not be encouraged. Nobody should take the phone. See that the person faces the punishment. Otherwise, there is going to be no end. Discipline has to come from within. Discipline has to come from each one, and then you can hopefully think that the next person also will be disciplined. At least make Murmunga Taluka, at least make Vasco, Dabolim, and all these areas free from accidents or less accident prone. It is up to each one of you. And please be a part of the campaign. Don't leave it only to the departments or the officers. Each one of us has to be partaking in promoting safety, in seeing that safe practices are always there. When we started the first road safety week in 2011, there was no money in the department. I remember at that time, Director Mr. Arun Desai, I said, it doesn't matter, let us start. It's the most unique thing in the whole country. Nowhere in any state of the country are we observing State Road Safety Week. And I am very pleased that the Fund Management Committee has decided to give a special grant in aid this time, change the system of grant in aid to all village panchayats and municipal councils to support the road safety and traffic management committees in the panchayats and municipalities. आपूण आमदार आसा मेरेन कुंकळे फिश मिल प्लांट येवंक दिवचो ना. आदलो प्लांट बंद करूंक आमचो यत्न चल्ला. सत्ताधारी फुडारी प्लांट हाडूंक सोदतात म्हूण थंयचो आमदार विरोधी पक्ष फुडार युरीचो दावो. सरकार आयकना जाल्यार खंय रस्त्यार देंवपाची तयारी. पयर जो म्हाका दिसता एक बोवाळ जालो, खास करून एक फिश मिल प्लांट येता म्हणून, आनी हे फिश मिल प्लांट घालपाक डायरेक्ट I charge की people involved in the ruling dispensation are involved to get this fish mill in the Cuncolim. And it is shocking that despite speaking several times in the assembly, पयरच्या विधानसभेंतूय मुखेलमंत्रीन सांगला आनी आज म्हाका दिसता आयपीबीन जे बारशे येताले ते डायवर्ट करपाक कुंकोळच्या गांवांत हाडला. आतां थिंगा सारके पयले सुवातेर कुंकोळ जे फिश मिल आहा तेच बंद करपाक आमचो प्रयत्न आहा आनी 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 हाडपाक कितें करूं. I will make sure as long as I am the MLA that this fish mill will never see the day of light in Cuncolim. आज इलिगॅलिटी इंडस्ट्रियल इस्टेटान इतले वाडलेले आसा, ज्या पद्दतीन आज पोल्युशन जाता, ज्या पद्दतीन थिंगा वास लोकांक येता, हेजेर कांय जीटीपी प्लांट बी सारकें कांयच ना. आनी मुखेलमंत्री कित्याक ओगो आहा तो म्हाका खबर ना. हांवें ताका पत्र बरयलेलें आसा आनी the Cuncolim municipal council will openly reject this proposal that is been sent by the IPB. This is not in the interest of Cuncolim. जाय जाल्यार जे मनीस जे फॉर्मेलिनाक सपोर्ट करपी हे जे मनीस आहाय तेंगे घरा हें घालचें, हो इंडस्ट्रियल मध्ये घरा हाटलें घालचें. जे पड आहाय रुलिंगान जे सपोर्ट करता तुमगे घरा घालते. आमकां हिंगा कुंकोळकारां नाका. We will do a mass agitation to an extent that the state government cannot think. आनी the municipality on the 9 will reject this permission. गोंयचो फामाद रॅपर अमित नायकाक इन्स्पेक्टर झेंडे ह्या हिंदी फिल्मांत रॅपाची संदी मेळ्ळी. हे आदी कोंकणींतल्या ताणें खुबशीं रॅप कातारां केल्यात. तेन्ना तरी बॉलिवूडांत रॅपाची संद मेळटली अशी आशा दवरून तो आशिल्लो. ती पुराय जाली. आपूण खोशी अमित प्रुडंटा कडेन उलयलो. 2014ची इफ्फी आहली न्हू तेन्ना आमची एक शॉर्ट फिल्म आहली आदियोस म्हणून. सो आमी तेन्ना आहले ते तेन्ना घरात गणपती मध्ये मराठी पिक्चराची प्रिमियर आहलो तेन्ना तेजो म्युजीक कंपोजर संकेत सानी म्हणून. सो तो तेन्ना आसलो तेन्ना आमी बेश्टे उलोवप जालें, मागीर बेश्टे ते लिंक शेअर केले बी म्हाजी सोंगां रे. तो मागीर दुसरे दिसा आपले एक मातशें घेया रे म्हणलो, मातशें मेळया मरे म्हणलो रातचो. मागीर दुसरे दिसा तांकां मेळोंक गेलो तेन्ना लंच ब्रेकाक कामासून रे. तर तेंच्यांनी मागीर सांगलें अशें अशें सीन आहा बाबा, अशें कितें तूं बरोवता कितें तें तुका जमतलें कितें. हांवें बेश्टें बरयलें अर्दे वर्स मागीर बेश्टें हिंदीन भिरकयलें कितें सगळें तें जमना. आनी अर्दे वर जालें ना आतां वचोंक कामाक वचोंक जाय न्हू, जेवपाकूय जाय. हांवें म्हटलें हांव कोंकणीन मरे बरयता आनी ते मराठीन तांकां कळटा म्हणजे कोंकणी बी समजता काय म्हणटा तुमी ट्रान्सलेट करा मागीर. आनी कोंकणीन बी धालांनी बेश्टे बरयल्यो तो वयतना मग ते मायक बी घेवन गेल्ले रे, तेजी बारीक किट आहलो तेच बेश्टे रफ रिकॉर्ड केले ते. आनी हांवें म्हणलें गेलें आतां म्हटलें कितें तेंच्यांनी कोंकणी कम तांकां समजायना तरी तांकां तो ट्यून मे बी आवडलो ते आनी तो सारको बसतालो. ना आनी तुका कोंकणी म्युजीक खूब पयलींच्यान जे बॉलिवूडान आमकां खंय ना खंय तरी आयकोंक येतात. म्हणजे रॅप हो येवन आहलो न्हू, Konkani rap was not familiar with people. So आतां जालें पळोवया आतां फुडें काय तें. पूण yeah it was accidental but then again हे रे होप जाल्यार म्हणटा पळय ते एक आसली उमेद विश्वास आहलो तर जालो गो. आं माटवान लिपोवन बसल्या खंय तुजी बायल, सगळें सत्ता तुका घरा सांज सकाळ, भायर सर लिपोवन रावूं नाका, वाज येयला म्हाका दोळे तुका पळोवंक म्हाजी आशे येता, तुज्या शिवाय हांव कसो जी आता, हुर्राक विस्की हांव हांगा पियाता, कोण येवं तेका तूं कोणाक भियाता, कोण येवं तेका हांव तेका पळयता. लास्टाक चुकलें मातशें पूण सोड. जीसीएची वेंचणूक 16 सप्टेंबराक जातली. वेंचणुकेक 2 पॅनलां देंवतल्यात. दोनूय पॅनलांतले जिखपाचे दावे 10 सप्टेंबराक अर्जाची स्क्रुटनी जातली. 11 सप्टेंबराक अर्ज फाटीं घेवपाची निमणी तारीख. ते उपरांत कोण कोण रेसीन आसतलो तें स्पश्ट जातलें. एजेंडा म्हणटा तो एकूच आसूंक जाय, that is development of cricket, improving of the administrative structures in GCA. I think these are the two important factors which we need to focus on. ह्याच्या शिवाय आनी एजेंडा काय आसूंक जायना. This should be the sole purpose of running for elections in the GCA. जे कोणी पोझिशन हांगासर भोगलेली आसा, ज्या कोणी पोझिशनार बसलेले आसा, एक्सपिरियन्स आसा, they should go ahead and tell the clubs what they have done for the Goa Cricket Association or what they have done for Goan cricket. Why those who are fresh faces should give their vision for the future of cricket in Goa. So म्हाका दिसता हे जेन्ना डिस्कशन जातलें आनी क्लबांक कळटलें त्या टायमार क्लब खंय तरी सारकें डिसिजन घेवंक शकतले. आमी क्लबां कडेन आमचे विचार घेवन वयता, आमची कामां घेवन वयता आनी आमचें विजनूय घेवन वयता, because we have lot of fresh faces this time in the committee. म्हाका दोनूच वाक्यान कंप्लीट करपाक जाय. तापलेले इलेक्शन आसतलेच, कित्याक सगळे क्लब तापलेले आसा, कित्याक इतके वर्सां कितें जालां तें तेंच्यांनी पळयलां. आनी आमचो आतांचो अध्यक्ष आसा तेणें म्हटलां की क्लब हुशार आसा, ते क्लब हुशार आसा ते आपल्या हुशारकेन खंय मारपाक जाय थंय मतां मारतले, कोणाक जिखून दिवपाक ती दितले. रथी महारथी म्हणटात ते इलेक्शन जिखलेले जाल्यार कौरव जिखपाचे, पांडव केन्नाच हारपाक नाशिल्ले, कळ्ळें न्हू. सो हे इलेक्शन आसा ते आमचे क्लब आसा ते आमच्या बरोबर आसा आनी ते क्लब कितें करपाक ते 16 तारखेक करतले आनी त्या प्रमाणे आमी विजय जातले इतकी खात्री आसा. स्टेलर अकादमीच्या वर्सुकी राज्यस्तरीय टॅलंट सर्च परीक्षा जाली. गोंयभर 10 सेंटरांनी परीक्षा दवरिल्ली. भुरग्यांचो बरो रिस्पॉन्स, हजारांनी भुरगे वांटेकार जाली. 7वी ते 12वी मेरेनच्या भुरग्यांक ही परीक्षा कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामीची तयारी करूंक हो यत्न. हे बुलेटीन इतल्यारूच सोंपता. हे बुलेटीन तुमकां पळोवंक मेळटलें प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात Prudent plus app, WhatsApp, Twitter, Facebook, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.